बरोबर आमी तुमकां सांगपाक सोदता की आमी एक आतां छत्रपती शिवाजी महाराजाची जयंती आसा 19 फेब्रुवारी. सो ताका लागून आमी एक कॅम्प आयोजीत केल्लो आसा, blood donation camp, health checkup camp, दोळ्यांचो I checkup camp. अशे खुबशे आमी एक कॅम्प बोडगेश्वर देवस्थानाच्या हॉल जे आहा पळय ते, म्हणजे आमी आनी बोडगेश्वर देवस्थानाची कमिटी हे दोगूय मेळून, म्हापशें बोडगेश्वर देवस्थानाची कमिटी मेळून आमी एक कॅम्प आयोजीत करता हांगासर. सो आमी लोकां कडेन मागता की लोकांनी एक जाणट्यांनी जावं भुरग्यांनी कोणी आपले थंयसर येवन एक लाभ घेवपाचो, म्हणजे मेडिकल जावं दोळे तुमी चॅक करूंक शकता, ताका ब्लड डोनेशन दिवंक शकता. सो ब्लड दिवप म्हणजे एक लोकांक सारकें गरजेचें. हेज्या पयलीं आमी ब्लड डोनेशन खूब केल्लें आसा कॅम्प आनी हॉस्पिटलांनी चडशे कार्ड आमी मागतात. सो तेजेर वचून तुमी आमचे वचून कार्डां व्हरूंक शकता नासल्यार. पूण तरी आमी कितें लोकांक सांगता की जर आमचे कडेन कार्ड व्हरता जाल्यार कोण तरी आमकां डोनर हाडून दिवपाचो. म्हणजे एवरी टायम आमी रावत आमच्याच दिवंक जावं कोणाच्या लोकांक दिवंक शकना. सो तुमी बाबा कार्ड व्हर कोणा फॅमिलीक, पूण आमकां कोण तरी रिप्लेसमेंट दी जेका आमी व्हरोन तें रगत काडूंक शकता. सो तें रगत आमी परत तें कार्ड परत रियूज जातलें आनी कोणाक दिवपा जावं. सो ह्या आमी तुमकां सांगता, एक मिडियाच्या माध्यमांतल्यान एक पावोवपाक. सो सगळ्या लोकांक दिवपाचें, सकाळी 9 ते 1 पर्यंत आमचें थंयसर आसतलें.